उभी राहून प्रवेश गीत गाऊया. गाण्याचो अंक A23. बाबूंनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं आनी माय मोगाचो येवकार हे भोव पवित्र मिसाचे भेटेंत. आयच्या दिसाक आमी वालंकानी समुदाय अपबसार, लूट समुदाय चौफिल नगर, पियातात साबीन समुदाय 30 पोंडा तशेंच वालंकानी साबीन केरिये हे समुदाय पासून आमी मागतल्यो. दर एक दिसाक आमी आमचे सगळे समुदाय पासत मागला आनी आज हे 4 उरलेले समुदाय आसा. पूण आज आसा आमचो परबेचो दीस आनी आमी मीस ह्या समुदाया पासत आमचे फिरवेच्या दर एका वांगड्या पासत आमी मागतल्यो. ह्या दिसांनी आमी परबेची तयारी करून कायलो आनी आमचो विशय जावन आसो हो मुखेल विशय आमचे शिराव. जेन्ना आमकां कोण बरो लागता आमी ताका म्हणटा आमचे शिराव. आनी जेजूचो मोग करून ह्या दिसांनी आमी ही आमची तयारी केला. मागुया ताचे लागीं मीस आयच्या दिसाक येता त्या सगळ्या दिसांनी आमचे फोंडेचे फिरगेजेंत आमचे दोन एकडे वांगड्या बरोबर राव म्हणून. तशेंच आमी मागुया आमचे भाव जे आमच्या गोंयांत ना, जावं महाराष्ट्र जावं कर्नाटका खंयचे सतेर आसा तांचे पासून मागुया. आनी भोव करून जे कोण भायल्या देशांत आसा, लंडन, अमेरिका, कॅनडा वा खंयच्याय देशांनी वा गल्फांत, तांचे पासून आमी खेरीतपणी मागुया.
बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचे कृपेन भरलेलो दीस सगळ्यांक आवडेता. आयज व्हडा दबाज्यान आमी भाग्यवंत आनाची परब समारंभता. आयज आमचो विशय जावन आसा भाग्यवंत आना आनी भाग्यवंत जुजेचो खोल अनुभव घेवन तुजे उर्बेवंत गोवाय आमकां करूंक आमचेशी राव. भाग्यवंत आनान आपले धुवेक मारयेक पवित्र पुस्तकांतली शिकवण जानवाय आनी मोग दिवन वाडयली. त्या वरवीं मारिया उक्तेपणी देवाच्या उल्याक राजी जावन मुनिस्कुलाची आवय जावंक पावली. मुनिस्कुलाक पातकाच्या गुलामपणांतली सोडवून मेळूंक तिणे देवाचे येवजणे प्रमाणे आपल्या एकल्याच पुताक भेटयलो. मारिया आपल्या पुताची पयली गोवाय जावंक पावली. भाग्यवंत आनाचो मोग आनी जानवाय मारयेक फावो जाली तेच परी तिच्या नातवा जेजू क्रिस्ताक पर्यान फावो जाली. भाग्यवंत जुजे मारयेचो पोती तो देवाचे सोडवणेचे येवजणेक उक्तेपण दाखयता. आख्या पवित्र सोबेचो आस्कारी तो आमकां सगळ्यांक राखून आनी सांबाळून दवरता. आमच्या आकांताच्या वेळार आमचो आसरो जाता. आमच्या पाप साहेबान 2020 डिसेंबराची 8वी ते 2021 डिसेंबराची 8वी हे वर्स भाग्यवंत जुजेक भेटयलां. भाग्यवंत आना आनी भाग्यवंत जुजेचो खोल अनुभव घेवन आमचें जिवीत जेजूक उक्तें करून आमच्या कुटुंबांनी जावं नातरांनी आपल्या शापाय शामायांक, आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक, घरकारान आपले पत्नीक, भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायक, घरकान्नीन आपले पतीक एकामेकाची काळजी घेवन एकामेकाक फावो तो मान दिवन आपले कुटुंब क्रिस्ती तत्वांचेर थीर आसलेलें कुटुंब करूंक भाग्यवंत आना आनी भाग्यवंत जुजेचें आमी उर्बेवंत गोवाय जावंक मागतना परबेच्या मिसा बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवया. ही पवित्र मिसाची भेट आमकां फायद्याची जावं आमच्या पातकांचो उगडास करुया. आयज आमी आमची आस्कारीण भाग्यवंत आना तशेंच तिचो पोती भाग्यवंत जोकी तांचो उगडास आमी करता. ह्या गांवची तुमच्या ही आस्कारीण ह्या सर्गीच्या आवयच्या आवय बापायन तिका कशी वाडयली ती आमी सुरवातेच्या ह्याच उतरांतल्यान आमी आयकलां. आमचेय कुटुंब, आमचेय आवय बापूय, आमचेय शामाय शामाय तांचे देखीन वाडूंक आनी आपले कुटुंब चलोवंक आयच्या दिसा मागुया. आनी की पवित्र मिसाची भेट सगल्यांक आमकां फायद्याची जावं आमच्या पातकांचो उगडास करुया. कुटुंबांक कुटुंबा भायर जेजूचे गोवाय कशें आमी जिवंक फाटीं उरल्यांक चुकल्यांक आचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे बेसोद भाग्यवंत सुद्दां सांकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक
आमेन. प्रार्थूया. सर्वेश्वरा आमच्या पूर्वजांच्या देवा, भाग्यवंत जोकिंग आणि आनांक मनयसाल्ल्या तुझ्या पुताचे जेजूचे आवयची बापूय आणि आवय तुवें पुताचे आवयची बापूय आणि आवय तुवें केली. तांचो आणि आमच्या जण एकल्यांच्या पुर्वजांचो मानान आणि मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासतांव. तांच्या मागण्यान आणि देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुझ्या आपोवण्यांक फाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेक भासायलेली सोडवण आमा सोमेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. आमच्या स्वाम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेळें वाचप. आतां नांव असत्या मनशांक आनी पिणके फाटल्यान पिणका आमच्या पुर्वजांक वाखाणुया. हे मनीस दयाळ उदार काळजाचे मनीस. तांच्या प्रमाणीक कन्यांचेर विसर पडूंक ना. तांचें दायज तांचे सोस्ती लागीं तोखता आनी तांची गिरेस्तकाय तांच्या नातवांक
पोंटुआंक उरल्या. तांची सोसोत कोराराक थीर रावली आनी तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्यांची भुरगीं तांची सोसोत सासणांक तोखतली आनी तांची मोहिमा पालोवन वेची ना. तांच्यो कुडी सहजकायेन निकिपिल्यात आनी तांची नांवां पिणकेचे पिणकेन जिवीत आसात. सगल्यो पोरजा तांची जानवाय पोरगोडटल्यो आनी सोबा तांची किर्ती गाजयतली. देवाचें उतर. देवाची उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा आपली पोरचे जोर्गीचो उडो दिलो. गावया. सर्वेस्परा आपली पोरचे जोर्गीचो उडो दिलो. हे आमी आयकोलां, हे आमी समजोल्या, हे आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां. हे आमी तांचे संस्थीक लिपोवन दवरचे न्हय, पूण फुडले पिळगेक आमी कोळी करूंक जाय. सर्वेस्परा आपली पोरचे जोर्गीचो उडो दिलो. तोरी आसतना मोलबाच्या कुपांक ताणें हुकूम घालो. सोर्गींची दारां ताणें उगडलीं. तांच्या जेवणाक पावसा वरी ताणें माना धाडलो. सोर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. सर्वेस्परा आपली पोरचे जोर्गीचो उडो दिलो. मनशांनी केलो बळिश्टांचो उंडो. दादोशी जायसर ताणें तांकां जेवण दिलें. आपल्या उजव्या हातान जिखून घेतलोल्या पर्वतार आपल्या पवित्र देसान ताणें तांकां पावयली. सर्वेस्परा आपली पोरचे जोर्गीचो उडो दिलो. भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आतां हें हांव तुमकां सांगतां आनी सोम्याच्या नांवान नेटांत असो तुमकां उलो मारता. फुडाराक आनी हलक्या मोनाच्या अनभावार्थ्यां पोरी जीव नाकात. क्रिस्ता विशीं अशें तुमी शिकूंक नात. कित्याक दुबावा विरेत जेजू सवें आसा तें सोत तुमकां पोरगोटलां आनी शिकयलां. म्हणटूच तुमच्या आदल्या जिवाची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. खोट्या वंडवण्या वरवीं पाड जायत वेता तें तुमचें आदलें पाक्की सोयम सोडून दिवचें. तुमच्या काळजाची आनी मोनाची सारकी नवसरणी करात आनी देवाच्या सारक्याचो खऱ्या बरेपणान आनी पवित्रायेन रचलोल्या नव्या मनशाचें रूप तुमी घेयात. देवाचें उतर. देवाचे वळखार. शिवबोर तो मन आयकूंक सगळीं उबी रावन खुशालकायेचे उद्गार गावया. Sui Sorvespora, Sui Sorvespora,
सर्वेश्वर तुमचे सवय असो. तुमचे सवय असो. जोमाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. जेजू थंय नासलो आनी ताचे शिसूय थंय नासले म्हूण लोकांक देखले तेन्ना तो लोक वड्यांनी चडून जेजूचे सोदीक काफेरनावांक आयलो. जेजू तांकां तडीर मेळ्ळो. जेजून तेन्ना तांणी ताका म्हळें, गुरुजी, तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, हांव तुमकां सत सांगतां, तुमी खुणां देखल्यो म्हूण न्हय, बोगोर उंडे खावन धादोशी जाल्यान देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यान. खावून सोरता तसल्या खाणां खातीर त्रास घेनाकात, पूण सासणाच्या जिविताक तोखता तसल्या खाणां खातीर त्रास घेयात. असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण बापान खूद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना तांणी ताका म्हळें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हळें, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात, हेंच तें देवाक जाय तें काम. तांणी ताका म्हळें, तशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरच्या कसली खुणां करून आमकां दाखयशी? तुज्यान कितें करूंक जाय? आमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना केलो, ताणें तांकां स्वर्गेचो उंडो खावंक दिलो, अशें बरयलेलें आसा. जेजून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सत सांगतां, मोइजेसान तुमकां स्वर्गेचो उंडो दिवंक ना. तुमकां खरो स्वर्गेचो उंडो दिता तो म्हजो बाप, कित्याक जो स्वर्गार थावन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. तांणी ताका म्हळें, हो उंडो आमकां सदां दी. जेजून तांकां म्हळें, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका केन्नाच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका केन्नाच तान लागची ना. जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाखाणी तुका ख्रिस्ता. बोगाळ भावपणीनो, स्वामी विवेकानंद हो आमच्या देशांतलो एक महान गुरू जावन गेलो. 18व्या शेंकड्यांतलो 19व्या शेंकड्यांतलो हो आमचो गुरू, बुदवंत, विचारवंत. तो आमच्या भारतांतूच न्हय, आख्ख्या संवसाराक प्रख्यात, फामाद. ताची जायतीं पुस्तकां आसात. ताची शिकवण त्या पुस्तकांनी, बरे विचार ताचे ह्या पुस्तकांनी ताच्या आमकां मेळटात. आपल्या जिवितांत ताणें एकूय पुस्तक बरोवंक ना, फकत उलोवपां केल्यान तांणी, भाशणां केल्यान, सेर्मांव सांगल्यात. पूण ही पुस्तकां ताची, हे सगळे ताचे नियाळ एका भायल्या देशांतल्या मनशान ते बरोवन काडल्यात आनी पुस्तकांच्या रुपान ते आमचे मुखार दवरल्यात. आनी ताचें नांव जावन आसा J.J. गुडविन. हो अमेरिकेचो पत्रकार, जर्नलिस्ट. ताणें ताचें एकान एक उतर, एकान एक भाशण बरोवन काडून पुस्तकाच्या रुपान तें आमकां दवरलां. स्वामी विवेकानंद ह्या आमच्या गुरूक जायते शीस आसले आनी तो वेगवेगळ्या सुवातांचेर भोंवतालो आपली उलोवप, आपली शिकवण दिवपाक. ताका जायते जाण शीस आसले आनी ह्या शिसांनी ताच्या फॉलोवर्स ताचे आसात. तांणी ताका एक विनंती केली, गुरुजी, तूं जायतीं भाशणां सांगताय, कांय बरें उलोवप तूं करताय, पूण तुजें कांय बरयल्लें ना, सगळें वाऱ्यारूच वयता उबोवन. तें आमी बरोवन दवरया, दुसऱ्यांक कळपाक, फाल्यां तें आमकां वाचूंक मेळपाक, नियाळपाक. आनी तें करपाक आमचे लागीं एक मनीस आसा, बरो हुशार.
मोठव्या अक्षरान बरोवपी शॉर्ट हँड एका मिनटाक तो कितलींशींच उतरां बरयता शॉर्ट हँड ताका आमी ही तुजी उलोवपां बरोवन दवरपाक आमी सांगुया आनी ताका परवानगी ह्या गुरून दिली स्वामी विवेकानंदान आपल्याशी सांग आनी तेन्ना हांव हो गुडवीन ताची उलोवपां आयकून ती बरोवपाक लागलो. पयले तो पयशे घेतालो कित्याक तो पत्रकार आनी दीस वयता आनी ताची उलोवपां आयकोता ताचेर त्या उलोवपाचो ताच्या प्रभाव पडलो आनी आस्ते आस्ते तो पयशे घेवपाचे ताणें बंद केले. ताचें कितें काम करता ती हो येदो व्हडलो गुरू कांय बरी शिकवण दिता आनी आपूण ताचे पयशे घेता बरोवपा खातीर सेक्रेटरीक असो हें सारकें न्हय. हांव ते पयशे घेवचो ना फुकट म्हजी सेवा दितलो आनी ताणें फुकट दिवपाक थारायली. इतलेंच न्हय ताची सेवा करपाक जिवीतभर ताणें निर्णय घेतलो आनी स्वामी विवेकानंदानूय ताका परवानगी दिली आपणा बरोबर रावपाक. ताचो सेक्रेटरी कसो ताची एक सावळी कशी जावन तो वयता थंयसर भोंवलो आनी एकान एक उतर एकान एक सेरमांव ताचो बरोवन काडलो. ताची आयज सगळीं पुस्तकां आसा जाल्यार ह्या मनशान ह्या पत्रकारान जे गुडवीन हाणें ती बरयल्यान. आमच्या भारतांत तो आयलो ताच्या बराबर पूण भारत आमच्या देश ताका पचोना जालो पूण तरी पूण ताणें निर्णय घेतलेलो ताच्या बराबर रावपाक आनी ताच्याच सांगाता आपलो एके भाशेन निमाणो स्वास घेवपाक. आनी ताची भलायकी बोगर बिगडोंक लागली. वातावरण इंडियेचें पचोना जालें आनी शेवटी एका दिसा ताका जोर आयलो आनी तो सोंपलो. आनी तो सोंपल्या उपरांत स्वामी विवेकानंदान ताच्या आवयक गुडविनाचे आवयक एक बरी चीट बरयली. ताणें म्हळें हांवें जायतीं भाशणां केलीं जायते सेरमांव सांगले उलोवपां केलीं आनी सगलीं म्हजीं उलोवपां वाऱ्यार वचपाचीं उतरां म्हजीं वाऱ्यार सांडोन वचपाचीं विरगडून वचपाचीं तुज्या पुतान गुडवीन हाणें ती एकान एक बरोवन काडून एकान एक मातशें उतर एकान एक मातशें उलोवप टॉक बरोवन काडून पुस्तकाच्या रुपान तें दवरून म्हाका एके भाशेन अमर केलो आनी आख्ख्या संवसाराक म्हजो संदेश पावोसो केलो. तुज्या पुतान म्हजे खातीर आपलें जिवीत समर्पिलें आपल्या जिविताचें समर्पण केलें आपलें जिवीतूच एके भाशेन जोरयलें. हे व्हडले महान पुताची आवय ह्या खातीर पुताची आवय म्हूण हांव तुका आयज प्रणाम करता हांव तुका आयज मान बागायता हांव तुका दिनवासता. असल्या उतरांनी दिनवासणेच्या उमाड्यांनी ह्या महान गुरून गुडविनाची आवय एक चीट बरयली. एका बऱ्या पुताची आवय म्हणून तुका हांव मान दिता मान बागायता. ह्या पुताक तुवें एकलोच पूत तुजो म्हजे सेवे खातीर ओरपिलो म्हज्या मिसांवां खातीर. बगळ भावपणी न्हू आयच्या दिसा असलो समारंभ करपाक आमी हांगासर ह्या मंदिरांत एकठांय जाल्या अदी करून ही फोंडेची सगळी पवित्र सभा आयज आमी मान दिता असोच एक आवयक ही जावन आसा आमची भाग्यवंत आना सांतान माय. हे सांतान माय वरवीं आमकां जेजूची माय सायबीण माय मेळ्ळी आनी तिचे वरवीं सायबीण माय वरवीं आमकां जेजू देवाचो पूत मेळ्ळो. आनी जेजू वरवीं आमकां कितें जालें कितें मेळ्ळें कितें घडलें आयज आमकां एफेसकारांक बरोवन सांत पावलो बरें सांगता जेजू वरवीं आमकां कितें मेळ्ळें पळय तें. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाकाणली कित्याक आमकां क्रिस्ता सोबे स्वर्गीच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी ताणें आमकां बोल्ल्यान पयले सुवातेर जेजू वरवीं आमकां आत्मीक देणी मेळ्ळ्यान.
संसार रचच्या ती आपणा मुखार पवित्र खोतावीण मोगान बोललेली जावंक देवान आमकां क्रिस्ताचोवे वेंचून काडल्यान. जेजू वरवीं देवान आपली भुरगीं आमकां केल्यान वेंचून काडल्यान. क्रिस्ता उदेशी आपली भुरगीं आपली आपणायलेली भुरगीं जावची म्हूण तें ताणें थारायलें. ताच्या रक्ता उदेशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां बोगसली. इतली व्हड देवाचे कृपेची गिरेस्तकाय आपली अगणीत जाणवायेन आनी शाणेपणान ही कृपा आमचेर ताणें ओतली. जेजू वरवीं ही फेणी हें आमच्या जिवितान घडलें म्हूण सांत पावलो एफेसकारांक बरोवन आमकां उगडास कोत्ता. म्हणटकच हे आमचे सांतान माय वरवीं भाग्यवताना वरवीं आमकां सायबीण माय मेळ्ळी आनी सायबीण माय वरवीं जेजू आनी जेजू वरवीं साबार देणी आमकां फावो जाली. आनी ह्याच खातीर आयज आमी आमचे सांतान माय आमच्या आस्कारिणींक आमी मान दिता, तिका प्रणाम करता. आमचे मदें जायते आसात ते जेजूक मानतात पूण मांयक मानिनात. आमकां स्वामी विवेकानंद बरी एक देख, ज्या पुताचें जे आवयच्या पुताचें बरेपण घेतलां त्या आवयक तो विसरूंक ना. त्या आवयक ताणें प्रणाम केलो, मान दिलो. आमचे मदें जायते क्रिस्तांव आसात ते आयज जेजूक वळखतात पूण मांयक वळखना. आयची परब आमकां मांयक जाणट्यांक सगल्यांक मान कसो दिवचो तो उगडास कोत्ता. आमचे संस्कृतीन भारताचे बरी म्हणणी आसा, मातृ पितृ देवो भव. मातृ पितृ देवो भव म्हळ्यार आवय बापूय देवा सारकी. स्वर्ग आमकां मागीर मेळटलो पूण ह्या संवसारान स्वर्ग म्हणटा तो आवय बापायच्या पांयाशीन आसा. तो आमकां आमी पडोवंक गरज. स्वर्ग मागीर आसा पूण ह्या संवसारान आवय बापायच्या पांयाशीन आमकां मेळटा. आयच्या दिसा हे आमचे सांतान मांयची आमी परब करतना आमी कोणाचे सत्कार करता तेन्ना ताचे गूण आमी गुणांची तोखणाय करता. हे सांतान मांयचे गूण आयज तेजे परबे समयार आमी नियाळुया. आमकां तिचें आनी भाग्यवंत जोकीचें ह्या पवित्र पुस्तकान कांय व्हडलेंशें मेळना. We do not have any information on them directly in the Gospels. भाग्यवतानाची खबर, जोकीची खबर शुभ वर्तमानांनी आमकां मेळना. पूण सायबीण मांयच्या जिविताचेर जर नदर घातली, तिचे गूण आमी तर पळयले जाल्यार आमकां ती कसली आसली ती आमकां थावें जाता. आमचे भाशेन एक म्हणणी आसा, फळां वरवीं झाड आमच्यान पारखूंक जाता. अ ट्री इज जज्ड बाय इट्स फ्रुट्स. फळां प्रमाणे आमच्यान झाड कसलें तें सांगूंक जाता. हेच भाशेन सायबीण मांयच्या गूण पळोवन आमच्यान ताचें आवय बापूय भाग्यवताना कशी आसली, भाग्यवंत जोकी कसो आसलो तो आमच्यान थारावंक जाता. सायबीण मांय भक्तिवंत जिवीत जियेली. सायबीण मांय मागण्याचें मौन घेवन जियेली. हर डिवोशन, वेर इज डिवोशन, a prayerful attitude, her simplicity, humility, meekness, her strength and endurance, these and all other wonderful qualities, her wonderful qualities indicate a devout and loving family background and pious and saintly parents. सायबीण मांयचे एक गूण पळयले जाल्यार
ताची आवय बापूय तसलीच म्हूण आमच्यान थारावं येता. आमकां तेंची खबर सांगपाक पवित्र बरयणार अशें सांगतात. Tradition tells us that they were God-fearing people and lived a life of holiness, detached from worldly things. देव भिरांतेची ती मनशां आसली, भाग्यवंत जिवीत ती जियेली आनी संवसाराच्या सगळ्या व्हडपणां मेकळी रावली. सायबीण मांयचें जिवीत तेंच आमकां सांगता. ही आसा हांव देवाची चाकोर. आपल्या पुताकूय चाकोरूच कसो वाडयलो, चाकरांचो चाकोर तो जालो जेजू. हांगासर ताचे आमकां मुर्ती आसा आनी थंयसर आमकां मुर्तेशीन सायबीण मांय आसा भुरगीं धाकटी आनी थंयसर तिच्या हातान पवित्र पुस्तक दिश्टी पडटा. आयचो जाबाब आमकां तेंच सांगता. जें कितें आमी आयकलां, जें आमी समजलें, तें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां, तें आमी आमचे तांचे संस्थीक लिपोवन दवरचें ना, पूण फुडले पिळगेक आमी कोडीत करूंक जाय. जाबाबान आमी तें म्हटलां, गायन केला तो जाबाब. जें कितें आयकलां तें आमकां दवरूंक न्हय, तें आमी फुडले पिळगेक पावोवपाक आमच्या भुरग्यांक तें सांगूंक जाय. सायबीण मांय तें भाग्यवंत आनान सांगलें, भाग्यवंत जोकीन सांगलें. सायबीण मांयक देवाची खबर पावली बोडव्या वरवीं. सायबीण मांयक पयलें मातशें वयर सकयल जालें, पूण समजोवपाक चड वेळ लागूंक ना, कित्याक ताची आवय बापूय भाग्यवंत आना जाणटे पिरायेरूच सुमार 20 वर्सांनी तांकां सायबीण मांयचें देणें मेळ्ळेलें. सायबीण मांय फावो जाल्ली, भुरग्याचें देणें तिका मेळ्ळें. हें घडये भाग्यवंत आनान तिका सांगलेलें आसलेलें. घडव्यान सांगलें, देवा लागीं जायना तसलें कांय ना, देवाक सगळें शक्य आसा. आनी भाग्यवंत आनानूय घडये भाग्यवंत जोकीनूय सांगलें, तुंय हेच भाशेन जाणटे पिरायेर जायत्या तेंपान जल्मल्लीं. बोडव्या बरोय कोडीत जालें, तांकांय कोडीत जालें. भाग्यवंत जोकीकूय अरण्यांत आसलो, कोणें तरी ताका ओकमान केल्लो. भाग्यवंत जोकी मंदिरांत फळांची भेट करूंक गेल्लो, पयलीं फळां भेटोवपाक पिकल्यान कितें ती. थंयसर एका तरणाट्यान खंय ताका ओकमान केल्लो, तुज्या जिवितांतूच फळ ना, काजारी जिवितान आनी कसलीं फळां घेवन तूं आयलाय. हें ताका खूब दुखलें. भुरगें ना म्हूण ताणें ताका हिंसायलो. आनी भाग्यवंत जोकी बावार्थी मनीस सगळ्या बावार्थान अरण्यान गेलो खंय आनी भुरग्याच्या देण्या खातीर देवा लागीं मागूंक लागलो. देवान बोडव्याक धाडलो आनी ताका कळयत केलें थोड्या दिसांनी, तूं भुरग्याचें देणें तुका फावो जातलें. आनी आनाक झाडा पोंदाक भायल्यान बसून आसली, थंयसर कोडीत केलें. बोडव्यान कितें कोडीत केलें तें आवयन सायबीण मांयक सांगलें. आनी सायबीण मांयकूय बोडव्या वरवीं कितें कोडीत जालें तें मानूंक सोंपें जालें. जाणटे एलिझाबेथीचे मावशेक ती भुरग्याचे भुरग्याची आवय जावची आसा म्हूण घडटोच तें तिका मानूंक सोंपें जालें. कित्याक आपली आवय बापूय जाणटे पिरायेर जल्म घेतला, गर्भ सांबावल्यान, तें तिका सोंपें जालें. भाग्यवंत आनान भाग्यवंत सायबीण मांयक आपले धुवेक मावशे भयणीक गेर वचपाक भाग्यवंत आनानूच फुडें काडलेली आसतली. कित्याक ती जाणटे पिरायेर भुरग्याक जल्म दिवपाची आसली तेन्ना कोणें तरी तिका आदार केल्लो आसतलो सोयऱ्यांनी. तेच भाशेन सायबीण मांय येदेशें भुरगें आदार दिवंक शक्य नासलें. भाग्यवंत आनान तिका तयार केली. तुजे मावशे भयणीक वच, हे भाशेन आदार कर. तिचे कपडे घडये तिणेंच पॅक केले आसले आपले एलिझाबेथीक भेट करपाक. कितें करचें, कशे भाशेन तिका तिचेशीन रावचें, परामर्श करचो, 6व्या म्हयन्याची आसा. भाग्यवंत आनान तिका बेश्टीच उठली सुटली न्हय. लायक अबावट आमी नियाळटाव सायबीण मांय उठली सुटली ना. धाकटें भुरगें कितें सजमतलें ताका पाडपाची खबर. एके गरबे सोस्तोरेक हेल्प करपाक कितें सजमतलें एका ल्हान भुरग्याक तरणाट्याक. तिणें ताका तयार केलो. तिणें तिचे कपडे भरून घडये दिले आसतले, कशें कशें करूंक जाय सगळें तिणें सांगलें.
जेजू आपली भाशणां सेरमांव सांगतना काणयो सांगूंक लागलो, लोकांक बऱ्यो लागूंक लागल्यो, ओपारी सांगल्यो. कोणें सांगल्यो जेजूक ह्यो काणयो? बेश्ट्योच मतीन आयल्यो भाग्यवंत आनंद. आमी जाणा आमची सगळ्यांची पुर्वजांची आमकां खबर आसतली. आमच्या जाणट्यांनी कसल्यो ना कसल्यो आमकां काणयो सांगतालीं, बुलयतालीं फुलयतालीं. न्हीद पडना तेन्ना न्हिदोवपाक. आयज न्हीद पडना जाल्यार आमी टीव्ही लावन दिता, मोबायल भुरग्यांच्या हातान आमी दिता, तातूंतल्यान आमी तांकां सोडून दिता. कांय मोरल स्टोरीज ना, भुरग्यांक मोरल ना. भाग्यवंत आनंद जेजूक जें कितें केलें तें घडये जेजूक शर्मावांक ताका ओड जातूंत मिसांवान फायद्याचें जालें. सगळो लोक म्हणूंक लागलो काय बरी शिकवण ही, वेगळेच भाशेची. लोक सगळो वडोन ताचेशी येवंक लागलो. कितल्योच काणयो, कितल्योच ओपारी जेजून आपल्या शर्मावांतल्यान देवाच्या उतराची परगटणी करतना सांगल्यो. आनी देवाच्या उतराची गोडसाण परजेक दिली. कोणें सांगलें? हे जाणटे शमाय आमच्यान म्हणूंक जाता. They diligently performed their duties and practiced their faith. आपली सगळी कार्यां फिकिरीन पाडली आनी आपलो भावाड बरे भाशेन जियेली. आपली सायबीण मांयकूय तेंच शिकयलें. आनी आमी जाणा सायबीण मांयचे भाग्यवंत जुजेन कितें केलें जेजूक घेवन, कितें कितें कायदे आसात ते बरे भाशेन पाडले. जेजूय व्हड जातोच भायरूच भोंवोन मोळांनी भोंवोन आपली शिकवण दिवंक ना. केन्ना केन्नाय मंदिरांनी तो वयतालो, सिनागोगान गेलो. जुदेयाच्या म्हूण आमकां थंय मेळटा, जायत्या सिनागोगांनी तो भोंवलो जुदेयाच्या प्रांतांनी. थंय शिकवण दिली, भायरूच न्हय. हें कितें केन्ना केन्ना वचूंक जाय, परबेक वचूंक जाय, गेलो तें सोडूंक ना. आपलो भावाड ताणें सोडून घालूंक ना. कित्याक? ह्या पुर्वजां वरवीं ताणें घेतलो. पयल्या वाचपान तें आमी आयकलां. सृश्टीक तांकां बरेंपण मेळटलें, जें कितें तांकां मेळ्ळां तें तांचे थंय तेंच घडलें. आयच्या दिसा हे आमचे आवयक, सर्गीच्या आवयचे आवयक, सायबीण मांयचे आवयक आनी जेजूचे शामाय ते गूण नियाळटना आमी आमचे वरी करून वडील कशे कितें तरी तांचे लागच्यान शिकुया. सायबीण मांय ताचे भाग्यवंत आनंद तिका देवाची उतराची खबर सांगली, देवाच्या उतराची गोडसाण दिली. आनी ल्हानूच पिरायेर 3 वर्सांचे पिरायेर जावन ह्या बऱ्या कार्याक तिणें तिका तयार केली. आनी तिचो फळ ही कसो आयज तिका आमी मान दिता. अमेरिकेच्या देशांत घोव बायल आसली, धाकटो घोराबो. घरकाराचें नांव थॉमस आनी घरकान्नीचें नांव नॅन्सी. आनी 2 तांची भुरगीं. चेडवाचें नांव, व्हडल्या धुवेचें नांव सारा आनी पुताचें नांव आब्राम. धाकटें घर तांचें. धाकटून एक जनेल एकलेंच. घरान कांय ना, शेतकाऱ्यां तीं. एकूच पुस्तक तांच्या घरान तें म्हळ्यार पवित्र पुस्तक. आनी नॅन्सी सद्दां ह्या आपल्या पुताक आनी धुवेक पवित्र पुस्तक घेवन सांजेच्या वेळार शिकयताली, वाचताली पवित्र पुस्तकांतल्यो काणयो. आयताराच्या आयतारा तें पवित्र पुस्तक घेवन मिसाक वयताली ह्या भुरग्यांक घेवन नॅन्सी. आनी हो भुरगो गरीब भुरगो वाडलो, व्हड जालो आनी अमेरिकेचो प्रेसिडेंट जालो. एब्राहम लिंकन, थॉमस लिंकन आनी नॅन्सी लिंकन आमचो पूत. आनी होच प्रेसिडेंट अशें म्हणटा, जें कितें आयज हांव जालां तें म्हजे आवयक लागून. जें कितें म्हाका म्हज्या आवयन शिकयलां ते भाशेन हांव जालां. ती आयचो विशय आमकां सांगता. गोव आयज जावंक आमकां आपयल्यात म्हूण भाग्यवंत आनंदाचे आयचो विशय आमकां म्हणटा भाग्यवंत आन आनी भाग्यवंत जुजेचो खोल अनुभव येवन जेजूचे उर्बेवंत गोवाय आमकां करूंक आमचेशी राव म्हूण आमी मागलां.
आनी अब्राहम लिंकन ह्योच गोवाय कसो जियेलो. जायत्यांनी ताका तिरस्कार केलो, दुबळो आनी कितें जायते ताची खेबाडां केली, पूण आपले पासयेंस सोडलें ना, बक्षिले. तें बायबल जेजूचो अनुभव घेतलेलो मनीस असलें जियेतलो. जे कितें आवयन सांगलेलें बायबलांतल्यो काणयो त्यो जियेलो. पूण दुस्मानांक लेगून तांणी बक्षिले. ओपोजिशन कोण आसलेले तांकां तेच ताच्या मरणाच्या वेळार म्हणूंक लागले खरेपणी हो महान मनीस, सादो मनीस न्हय. म्हणटकच देवाचें उतर आमकां कितें करता? देवाचें उतर आमकां ओगे बसयना. देवाचें उतर वाचलेलो, हो बायबल वाचलेलो मनीस रडोंक बसना, पिरंगना. हो बायबल, हो देवाचें उतर आमकां बसलेल्याक उठयता, उठलेल्याक चलयता आनी चलतेल्याक धांवोशें करता. बेश्टो बसना तो मनीस, सुडसुडीत करता. सायबीण मागीर देवाचें उतर पावल्या उपरांत सुडसुडीत जाली. गोवाय ती जाली आमी आयकलां पयल्या सुरवातेच्या उतरांतल्यान. एब्राहम लिंकन गरीब कुटुंबांतलो दर दिसा ह्या देवाच्या उतराची रूच ताची आवय नॅन्सीन दिली. नॅन्सी लिंकन हे तें कुटुंब वयर पावले, आपल्या आवय बापायक मान रेस्पेत हाडूंक पावले. बगाड भाव न्हू, आयच्या दिसा ह्या साद्या वस्तुऱ्यांचेर, ह्या आमच्या पुर्वजांचेर, तांच्या जिविताचेर आमी नदर घालतना आमी ह्या पयले सुवातेर आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू सांगता ते भाशेन खावून सोरतात तसल्या थांगणां खातीर त्रास घेनाकात, सासणाच्या जिविता खातीर त्रास घेयात. आमच्या भुरग्यांक ह्या सासणाच्या जिविताची गोडसाण मेळटली जाल्यार हें देवाचें उतर आमच्या घरांत आसूंक जाय, देवाचो मोग आसूंक जाय, मागणें आसूंक जाय. भाग्यवंत आना तांच्या कुटुंबांत तें आसलें, भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत सायबीण मांयच्या घोराब्यांत तें आसलें. हे गुणाविरेत आमच्यान फक्त तसल्यो वस्तू खंयच्यो आनी तोगोनान त्यो खंयच्यो ते आपल्या भुरग्यांक सांगले. कन्नड भाशेन एक बरी म्हणणी आसा, अमृत येरुवाग बण्णाद नीरू एके. म्हळ्यार अमृत बरें पिवण आसतना रंगीत उदक कित्याक पियेताय? अमृत येरुवागा बण्णाद नीरू एके. म्हळ्यार इतलें बरें अमृत आसतना, पिवण आसतना रंगीत उदक कित्याक पियेताय? जायती जाणवाय आसा. जेजू तेंच आयच्या शुभ वर्तमानांत सांगता, खावून सोरतात तसल्या खाणां खातीर त्रास घेनाकात, पूण सासणाच्या जिविताक तोखता तसल्या खाणां खातीर त्रास घेयात. आयज आमच्या भुरग्यांक हेंच करूंक आयज भायल्यो वस्तू दिवन आमी भुरग्यांक आयज साणून उडयतले. हांव आयज भुरगीं आमकां जायत्या आवय बापायक केअर करिनात, तांकां कोनशाक मारल्यान, वखमान वयल्यान करतात. जोड्डी जेयली, म्हातारी जेयली, म्हातारो जेयलो, म्हातारो न्हिदलो, पूत दुवो हे भाशेन उलयता सुनो. खंयची देख दिल्या, खंयची जाणवाय शिकयल्या म्हातारे आनी हें तें. तांच्या बिशाण्यांक वास मारता कितल्या दीस जाले, धुवूंक ना ते बिशाणे तशेंच चलता. आनी वयल्यान जोड्डी आनी कसली कसली. संवसारी नदरेन वाडयले म्हणटकूच भुरगीं मागीर होच इनाम आमकां दितात. एकलो दोतोर जाल्लो तरणाटो, व्हडलो बंगलो बांदलेलो 3 माळयांचो, आनी तो सगलो आपले फ्रेंड कोण आयिल्ले ते पळोवपाक आयिल्ले तेन्ना तो वर्रान सांगतालो, हें सगलें हांवें केलां, हांवें. सगळे जाण तोखणाय करतले. खरेंच बंगलो बरो बांदलेलो, बरें डिजायन करून बरो सारको, शाबासकी ताका. पूण तो आपली अशी बोडाय मारूंक लागलो खंय दोतोर. तो म्हणूंक लागलो, पायचो एक खिळो पत्त्यान ह्या आपल्या बंगल्याक ना, कांयच ना पायचें वो मायचें. विसरलो. दोतोर केलो ताका, सगळी संवसारी जाणवाय दिली. गरजेचें तें तोखता तें दिवंक ना. देवाचें उतर आनी गरजेचें हे साक्रामेंत आनी कितें देवाचें तें कांय सांगूंक ना. दोतोर केलो तो फातरूच जालो. आनी हें सोबे माजार तो उलोवंक लागलो. एक खिळो पत्त्यान पाके तो वखमान. दोतोर करून इतलें शिकोप दिवन, जल्म दिवन हीं उतरां कोण सांगता शिकलोलो जाणार? एक दोतोर. पायचें कांय ना हांगासर, एक खिळो पत्त्यान.
ही भाडे मागीर आमची आवय बापोय आमची भुरगीं आमकांच दिता. एकूच खबर सांगून काबार करता. एकलो बापूय मेलो खंय, 3 भुरगीं, 2 वाडलेले काजारी चेडे आनी चेडू काजारी. मरण व्हरपाचो वेळ आयलो आनी एकलो सारको बाउन्सर कसो भितर सरलो, गॉगल्स घालून आनी बराबर आनी दोग जाण तसलेच बाउन्सर कशे हाडले आनी म्हणूंक लागलो हें मोडें उखलूंक मेळचें ना, हें मरण करूंक जावचें ना, कित्याक ह्या मनशान म्हजें रीण घेतलां तें फारीक करूंक जाय, 5 लाख कितें घेतल्या तें म्हजें पावतें करूंक जाय, तें केल्या शिवाय हें मोडें उखलूंक हांव दिवचो ना. दादागिरी कशी करूंक लागलो. सगलो लोक थटाक, म्हजे पयशे फारीक जावचे. तो मेलो, तो कोण फारीक करतलो? त्या खातीर मरण हांव आडायतां. तमाशा ताणें केलो. धाकटो भाव आनी भयण व्हडल्या भावाक पळोवंक लागली, कितें कोत्ताय? तो म्हणून म्हजे लागीं जावचें ना, म्हाका आनी कितें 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 निमीत दिलें ना म्हणून हात धुले. तूं कर रे म्हणूंक लागलो तुजो व्हडलो भाव. ना, आपणा लागीं ना, आनी कितें सांगलें. मागीर भयणीक विचारलें तूं कितें कोत्ताय हेल्प? ती म्हणूंक लागली ना, हांव काजार जालें न्हू, घोवाच्या घरा आनी कितें आसा. 3 जाणांनी हात धुले. पेज आयलो बायलेचेर, आवयचेर. इतलोय जाल्यार गोरकार मरण आडायता, पुतांक कांय भणगी निमता, मोड्यारूच. आनी ही स्टोरी मोडें तो आडायता म्हणटकूच भितर गेली. कितें भांगार आसलें तें सगळें एकठांय केलें, घोवाचें आपलें, आनी हाडून त्या मनशाच्या हातान दिलें आनी सांगलें बाबा हें भांगार इतलेंच आसा घरान तुका दिवपाक, तुजें रीण घेतलां घोवान जाल्यार आमकां कांय सांगूंक ना, हें घे. आनी सुबेज जाता जाल्यार तेचें मोल, तुजें कमी मोल जाता जाल्यार, तुजें कितें उरना जाल्यार आनी तुरेपण उरता जाल्यार कळय मातशें. हांव खंयचेंय करून कोणाचें घर साफ करून, आयदनां घासून वो सारोण मारून लोकांच्या घरान हांव कितें तरी करून तुजें हांव फारीक करतां. हें कितें आसा तें सद्याक घे आनी हें मरण मातशें सोड. आनी ताणें ती पोटली घेतली त्या बाउन्सरान, व्हडलो जिगांत आयिल्लो ताणें, आनी सांगलें ताच्या हातांतली घेतल्या उपरांत ती परत ते आवय लागीं ते बायले लागीं दिली आनी म्हणलें ना, हें भांगार म्हजें न्हय, हें भांगार तुजें आनी तुज्या घोवाचें. घोव आयज ना, हें तुजें जालें, तें म्हाका नाका. आनी बोल्सान हात घालून 5 लाख कितें आसा तें सांगतालो ते तिच्या हातान दिलें आनी म्हणलें तुज्या घोवान रीण काडूंक नासलें, रीण हांवें काडलेलें, हांव ताचो रीणगारी तें फारीक करूंक हांव आयलां. आनी आयज हांव आयलां कित्याक हें पळोवपाक ह्या पांयचो कोणाक मोग आसा, ह्या पांय कितले बरें करताले तें आयज थावें जालें. म्हणटकूच पुतांनी ताका आपले हात पांय धुले, ताच्या हातून आमी मेतेर नांव. म्हणटकूच हें सगलें तुजें आनी कितेंय तुका गरज पडली जाल्यार ह्या फुडाराक हांव आसां. कित्याक ह्या तुज्या घोवान म्हाका गरजेच्या वेळार, म्हज्या बिझनसाच्या वेळार तो पावलो आनी आयज तो सोंपला. म्हणटकूच आयज सोबे माजार हांव हें तुका दितां. कित्याक पुतांनी आपलो कायदो पाळूंक ना, तुवें तुजो कायदो पाळ्ळो. हे पयशे तुजे, तें भांगारूय तुजें, आनी कितेंय तुका आसा गरज जाल्यार हांव आसां, हांव तुका वाठार करतलो. मोगाळ भाव भयणीनो, ही ती आमची भुरगीं निमाणी. हें आमकां दिसांव आनी हें आमकां पेसांव. आमी खंयचे दिशेन वयर काडले म्हणटकूच त्या डॉक्टरा भाशेन आमी खंयचे खंय सांडटा. एब्राहम लिंकनान आपली आवयची तोखणाय केली. त्या महान गुरून आपल्याक बरें केल्ल्या पुताच्या आवयची, गुडविनाच्या आवयची तोखणाय केली, मान दिलो. इश्ट सायबीण मांयक मान दिवन आनी हे आमचे आस्कारिणींचे परबेक तेका एका दिसा फुलां झेले घालून आमी कांय करचें ना. आमी तेंच करया, एकामेकाचे उपकार आमी आठोवया. उपकारान बरोवन एकामेकाक मान दिवंक पयले सुवातेर शिकुया. सुनेन तुका बरो गोरकार मेळ्ळा जाल्यार तेचे सासू मांयक तिका मान दी, बरो गोरकार मेळ्ळा म्हूण. आनी चेड्याक बरी एक सांगातीन मेळ्ळ्या जाल्यार सासू मांयचो बरो मोग कर. जायते फावटी हें जायना. जाणट्यांक आमी हे भाशेन किकोन करून आमकां घोव मेळ्ळो काबार जालें, बायल मेळ्ळी काबार जाली, आमी कुशीन चल्ले. हांव तुमचें तुमी पळयात. आमी जेन्ना खंय तरी चुकता तेन्ना
मागीर आमकां हें दिसांव आमकां मेळटा. आदां वेवेकूय तेंच जालें. बरीं पावलां मारूंक ना, देवाचो कायदो मोडलो, कांय ना कितें केलें तें आमी जाणां. आपल्याच भावाक मारलो आनी तांकां परत दुकान घातली. ताणें चिंतल्यान आवय बापाचें ताका मोग पत्त्यान ना म्हूण ताणें दाखयलें. आपल्याच भावाक आबेलाक जिवेशी मारलो, ताका मारून तांकां कितें भोगतलें आवय बापायक तें आनी चिंतलें ना. कायदो मोडलो, कांयच असल्या वातावरणान वाडयली म्हणटकूच भुरगीं आमकां हें लिसांव दितात आनी तें सांव फारीक करतात. रायच्या दिसा हे आमचे जेजूचे शामाय आनी सायबीण मांयच्या आवयक तांचे गूण आमी नियाळटना आमच्या गोराब्यांनी तांचे शेगूण आमी भितर हाडूंक बायबल देवाच्या उतराची उजवाड आमच्या जिवितांत आमी घेवं. ते दिशेन आमच्या भुरग्यांक खरें मार्गदर्शनाक आमी लावूंक आनी जेजूचे गोवाय आमच्या कुटुंबान आनी आमच्या कुटुंबा भायर आमच्या वडिलां थांय आनी ल्हानां थांय सोरवां थांय आमी जावं. ह्या मिसांतल्यान हेच आमची आस्कारिणी सांतान मांय फुडें घालून मागून मिसाची भेट फुडें व्हरूया. उबी रावून आमचो भावार्थ उच्चारुया. स्वतमानता देवाक सोरपोद्वेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरुदी सांबाळलो आंकवार मरे तांणी जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका न्हिदी दिलो तो मेल्या मागे देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यातलो जिवन जालो स्वर्गाक चडलो स्वर्ग कुडींत देवा बापाच्या अवघणान बसला तुवें जिवे मेल्याची मुचरी करलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक सभेक भक्तांचा एकठार पातकाचें भक्षणी कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची मागणी गरजो ह्या वेळार दोम्या देवा फुड्यान घालुया. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बिस्मू साहेबाक, यादनीक भावांक आनी मोटवाशी भयणांक जेजू क्रिस्ताच्या उजवाडान चलून पवित्र सभेचो वावर फुडें व्हरतना पवित्र आत्म्याची प्रेरणा मेळूंक भागीवंत आना आनी भागीवंत जुजेचे मोजतीन बापा लागीं मागुया. आमच्या लागशिल्ल्या गांवांत उसगांव, वालपय तशेंच साबार गांवांनी बुट्टी येवन जायत्या भावा भयणांक घराचो आसरो ना जाला. तशेंच कोवीड-19 पिडे वरवीं जायत्या लोकांक नोकरी ना जावन ती कोश्टां त्रासांक सांपडल्यांत. हे अवघड परिस्थितींत आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी बरे आनी पोरजेच्या फायद्याक पडटले निर्णय घेवंक तांकां जाणवाय भागीवंत आना आनी भागीवंत जुजेचे मोजतीन बापा लागीं मागुया. आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना दीस रात हॉस्पिटलांनी भलायकी केंद्रांनी वावुरतल्या भावा भयणांचेर आनी आमच्या फिरगोजेच्या दर एका वांगड्याचेर देवाचो आशिर्वाद
आनी कोविड-19 पिडे वरवीं ह्या दुसऱ्या पिडे वरवीं मरून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणांक सासणाचो विसोब आनी तांच्या कुटुंबांक देवाची बुजवण फावो जावंक बागीवंत आना आनी बागीवंत झुजेचे मोजती बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दोयाल बापा, ही मागणी आय. आयज पोरबेचे मीस भेटोवन देवाच्या उतराचेर प्रवचन करून आमचें जिवीत नवसरूंक वावुरलेल्या रेफ्रंड फादर हेर्मोजिनीस फेर्नांदीस, आमचो पादविगार रेफ्रंड फादर टोनी डिसोजा, फादर सायमन पिंटो, फादर आरोग्य स्वामी, नोवेनाक आयलोल्या सगल्या पाद्रींक आनी पिरगोजेन वावुरतेल्या माद्री भयणांक बागीवंत आना आनी बागीवंत झुजेचे मोजतीन साबार बेसांवां तांचेर आनी तांच्या बऱ्या वावराचेर बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दोयाल बापा, ही मागणी आय. आमचो एक फामाद कांतोरीस मंगळूरचो बरें गायन करतालो आवयच्या गुण गावन. हागे म्हजे माय तुज्या मोगाचेरून फारी करिता गावून तुझे गुण. आवयचे गुण गावून तुजें हांव रीण फारीक करता. हो फामाद कांतोरीस आवयच्या गुणाची तोखणाय करून म्हणटालो आमी. आमच्या आवयांनी आमच्या पुर्वजांनी कितें बरें केलां हेची सदांच तोखणाय करूंक तांच्या उपकारांत आमी रावूं. हे बागेवंत आना हिचे परबे समयार आमकांय ती कृपा आनी आदार आनी बळ दी म्हूण मागुया क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. दाना तयारीच्या वेळार गीत गावया. गायनाचो हांव C27. Niszkoluk निर्मोळू विरीचे रावे गाता. सासणाच्या पवित्र बापा, तुका तो समर्पिता. म्हज्या बाबणीन म्हजें तुमचें बलिदान चोर पदवेदार देवपाक मानता तस न्ही जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेक आमच्या याफ्या पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा दिनवाशी काळजाचे भोगतीन आमी तुका भेटयता ती देणी दोयीन स्विकार कर आनी आब्रामाक आनी ताचे संस्थीक वासायलेल्या तुज्या सर्गेच्या दायजांत आमकां वांटो दी.
हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुझे सोवे आसो. आमची काहळ जावो बहरोया. आम्ही ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओयोशे आम्ही करूंक पावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व वेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थाई जेजो ख्रिस्त आमच्या स्वामी वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आणि बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुपड करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आणि आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले हेच कोशेन कोश मरण सोसोग वेची आदी ताणे उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोहळ्ळो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी मुळे. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खाया. ही म्हशी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. Spori जेवण जातोस ताणे काल्स घेतली. तो कानोब्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसाक दिली आनी मुळे. तुम्ही समेस्त घेयात आनी घातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यानी सासणी कराराचे रगत. पातकांचेही बक्षणे मेळच्याक तुमचेही पासत आनीक समेस्त मनशां पासत थंय वारो होतले. हे म्हज्या उगडासा कोरा. बाबडदाचो गुट परगटुया. Jesu तुझे मरण आम्ही सोबोरतो. तुझे पुनर्जीवन पडावी परगटो. तुझ्या येण्याक आमी ओतेता.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समोर भिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरे आमच्या गोंगळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ह्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची मिसाचे भेटेंत वांटो घेतल्यांची ह्या सगळ्या कुंडेच्या गांवच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांची हांगासर वावुरतल्या याज्ञिकांची आनी मिसाची भेट पडयतल्यांची दया कर म्हूण मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना भगवंतानाचे परबे समयार भगवंताना जोपीचे परबे समयार आमच्या आवय बापायन कितें आमकां बरें केलां तें सगळें आमी तांच्या उपकारांत रावूं तांचे उपकार आठोवं तांकां मान दिवं आनी हे भाशेन देवाच्या पुताचे खरें गोवाय कशें पयली सुवातेर आमच्या वडिलां सोबें आनी उपरांत आमच्या पवित्र सभेन जावं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज चमकार येवं तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां भोस आनी आमकां तायडे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सुर वायटांतली आमकां निभार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदाराक आकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या पावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं तुझे सोबे आसूं एकामेकाक देवाची शिरी संसाराची पाकटोली आमची काकूट आमची काकूट देवाची शिरी संसाराची पाकटोली देवाची शिली ओ देवाचो पूत सुर्गीच्या आवय वरवीं आमकां मेळ्ळो ताची सगळी देणी भोगूंक पयलीं आनी ताका गोवाय दिवंक आमी आपयलीं सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजेर करूं जें म्हाका फावना
पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. गानाचो अंक D43. सर्वेस्वराचो आशीर्वाद तांणी घेतलो आनी देवाक तांच्या सोडवंडाराची दया तांकां मेळ्ळी. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा आमच्या देवा, बावतिस्मान नवो जल्म घेवन आनी मी मनशां
तुझी भुरगीं जावच्या तुजो सासणीक देवा तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुळयेंत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें आनी त्याच तुज्या पुताच्या मांसार रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली. ह्याच जेवणा वरवीं बागेवंत जोकींचे आनी आनांचे विंदोवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस अदीक तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांचें जिवीत जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाच्या बाबुणीनो सगळ्यान पयले सुवातेर आमची पॅरिश टीम फादर सायमन फादर आर्के स्वामी फादर बेनेडिक्ट म्हज्या नांवान तशेंच आमच्या माद्री भयणीच्या नांवान सिस्टर लिनो कोता आनी सांगतीक तुमकां सगल्यांक एक खुशाल बरयत सांत हांगाची परवा हांव घेता. आयच्या मिजाचे येजमून कोण चलयला फादर हेर्मोजिनस ताणें आमकां दाखोवन दिला एक शामाय आनी शामाय मोलाचीच न्हय भांगराची मनशां तांच्या बऱ्या गुणा वरवीं तांच्या जिविता वरवीं जायते बरे गुण आमची भुरगीं आपणावंक पावता. आनी ह्याच पासत जे भाशेन ताणें सांगलां आमच्या शामाय शापायक नात्र पयस धरून नाकात तांकां लागीं हाडात कित्याक जे भांगर तांच्या काळजांत आसा ते तुमच्या भुरग्यांच्या काळजांत उतयतले. तशेंच आमच्या आवय बापूयक आमी मान दिवया. आज ही मिसाची भेट भेटयला आनी देवाचें उत्तर बरे भाशेन ताची समजणी आमकां दिला. फादर हेर्मोजिनस तुका चोडनी चोड देव बरें करूं. सगळ्यान पयले सुवातेर हें आमचें आमंत्रण स्विकार करूंक आनी आतां आमी सांगप फादर हेर्मोजिनस देवसाना दुसऱ्या पोत्यार पावला खेरी हें तेराकोल त्या वाटेन आनी दिवसा तो सातमेच्या कोपेलान आसलो आनी आतां परतून तेराकोल सातमेची कोपेल आसा. सातमेच्या देवाचो भक्तीपण चोडयत वाडयत आसा आनी हें बरेपण पासत ताका हांव सगळें बरें आवडयता. तशेंच ह्या दिसांनी आमकां नवण्याची मिसा केला. आमी सगळे चोवी आसल्यात पाली तशेंच फादर कार्लोस डायस फादर विक्टर फेराव जोकिम फर्नांडीस आविटो आल्मेडा क्लॅरन्स लेस्ली रेगो आनी फ्रेडी भगांसा तांकां हे सगळें काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. ह्या दिसांनी भाव भयणीनो आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयलां आमच्याच कानांनी आमी आयकलां आनी आमी सगळे जाण कशें कितें घडलां तें. हांव ह्या मनशाक दिन वाचता पूण तुमीच ताका मागीर फोन करून सांगात तुमकां कशें लागलें तें. आमचे कॉयर मेंबर्स जावन आसा कुर्सिदो डायस विलियम मेंडोन्सा आनी ताचे सांगाती तशेंच हो आल्तार न्हेसयलो आमकां तशेंच आल्तारची फुलां तयार केल्यात तशेंच माडयेची आनी तशेंच आमकां सांतानाचे इमॅजिनेशन आसा ती फुलां सो डेकोरेशन केला. जो आसा मेरी मेंडोन्सा रेश्मा डिसिल्वा ग्रेसी रॉड्रिक्स एल्विना आनी जायते जाणी आदार दिल्यात. तशेंच लिओ फर्नांडीस 7 आंब्याची मुर्ती न्हेसयला. तशेंच ह्या दिसाचे सेवा दिवंक तयार केला आमकां. तशेंच रिडींग प्रॅक्टीस एलिझाबेथ कोयलो दर एका समुदायाच्या वांगडाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक रिडींग प्रॅक्टीस केला बरे भशेन रिडींग प्रॅक्टीस केला तशेंच इग्लोस साफ केला. तुमकां सगळ्यांक काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे PPC एक्सको मेंबर्स कोऑर्डिनेशन कमिटी ही सगळी तयारी केल्या नवण्या दिसाची आनी आयजची तयारी. तशेंच लुसियानो परेरा जुजे डायस एंटनी फर्नांडीस आग्नेल परेरा रोसार फर्नांडीस सदांच आमकां आदार दीत आसा. आमच्या ह्या वार्डाचो म्युनिसिपल कावन्सिलर जया सावंत
सदांच कितें ना कितें आदार दीत आसता आनी इगोर्च्या भोंवतणी वर्साको आमकां साफ करून दिला. आमचे CCR TV क्रूज रॉबिन, आर्ची, फ्रेसर, आनंद, समीर, कोयलो, दादाराज, मेल्क्युअर तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्या दिसांनी ही परब करूंक आमकां देवळाचो आदार लागताच. आनी जायते जाणांनी आमच्या फिरगोसकारांनी आमच्या फोंड्या आसात, तशेंच फोंड्या भायर आसात, तशेंच देसा भायर आसात, ताणें आमकां आदार दिला. तांच्या सगळ्यांची नांवां नोटीस बोर्डार घालिल्लीं आसा. तुमच्यान ताचेर नदर मारूं येता. आनी येता त्या आयताराक जे कितें डिस्प्लेस जाला ते आमी नोटीस बोर्डारूय पोतून घालतले. ह्या तुमच्या काळजांत दिल्या आदाराक लागून तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे ऑफिस स्टाफ आसा, वेल्डा आनी लुईस, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी जी कोण ह्या दिसांनी वावुरलीं तांकां सगल्यांक काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. जरी तें कोणाक चुकला जाल्यार म्हाका बोगस मागता. दुसरे खातीर आमच्या नव्या दिसांनी आमी मिसा सुरू केला. तशेंच फाल्यां थंत आमी मिसा सुरू दवरतल्यो. दर एक दिसा फकत एक वाडो वा एक समुदाय वाडो एक समुदाय हे मिसाच्या भेटेंत वांटो घेतली. ते आमी तुमकां वॉट्सॅपार धाडलेले आसा. ताचेर तुमी नदर मारा. त्या तरेन तुमी मिसाक येयात. देव बरें करूं. हांव ही संदी घेता. फादराक दिन वाचूंक फादर टोनी गेल्या वर्सा ताणें आपयलो. गेल्या वर्सा हांव आसलो. ह्या वर्सा ताणें हांव पयस आसा, सुमार 60 वा 70 किलोमिटर पयस हांव आसा ह्या फोंड्यांत. हांव तरी पूण ताच्या उतराक सिनियर कसो, वडील कसो तांचे संस्थेचो ताका मान दिवन आयलो. आनी ही संदी आनीक एक फावट भाग्यवंत आनाच्या जिविताचेर इल्लोसो नियाळ करपाक म्हाका संदी दिल्ल्या खातीर फादर तुकांय दिन वाचता. तुजेरूय भरपूर आशिर्वाद आनी तुजे बराबर आसलेल्या हांगासर वावुरतल्या पाद्रीचेर. तशेंच हो सोबीत तुमी सगळे शाबासकी तुमकां. सोबीत आल्तार फुडल्यान फाटल्यान हे सायड ऑल्टर्स बरे भशेन नेटयल्यात. काय बरी मुर्ती सायबीण मांयची, भाग्यवंत आनाची, सांतान मांयची नेटयल्या. पुरोना फुलांनीच आमी नेटयल्यार आमच्या शेगुणांनी, तिचे शेगुणांनी आमचें जिवीत सुरंगावया. आमचें जिवीत आयच्या दिसा नेटोवंक आमी वावरुया. आनी कितें भशेन आमच्या पुर्वजां सगळीं ती पुर्वज कशी जाणटी कशी, शामाय कशी तिचो उगडास करतना आमच्याय जाणट्याचो अदीक करून ह्या वर्सा जावन बाब साहेबान आमकां उलो मारला. 31 वेरतावन जानेराचे एक सर्कुलर काडून, एक पत्रक काडून, परिपत्रक काडून जाणट्याचो दीस पाळचो चवथो आयतार म्हूण ताणें उलो मारला. जाणटो कसो आपुणूय तुमकां उलो मारता. कित्याक जाणट्यांक आमी निग्लेक्ट केल्यात. तांचो उपकार आमी अनुपकारी कशे साबार भासांनी आमी जाल्या. शर्मावान हांवें 2-3 देखी सांगल्यात. जायत्यो आसात सांगूंक जाता, पूण इतलेंच पुरो. पूण आमी कितें तरी तांच्या उपकारांत रावून तांकां मान दिवन आमी खरे जेजूचे बरे गोवाय कशे जावं आनी सायबीण मांयच्या काळजाक मान दिवंक पावूं. हे आमचे सांतान मांयक आमचो मान मेळूंक मागुया. उबी रावया. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुझे सोबे आसूं. सर्वपिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या सगल्या आमच्या वडिलांचें मायबाचें बरेपण ओळखून तांकां उपकारी रावूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Santan tugi nevaci korupatau azut muci eva tuka ditolu amci pasot dinot koru. Santan tugi nevaci korupatau azut muci eva tuka Diri guru, amci pasot dinot koru. Anak mulia berbakuri, amca atmiat berbahuri. Tuci lagi tigu mata, nimik tu sona tu sata. Anak
Ci pasok minut ku